केपेंचो एक उपेक्षित गांव वावुरला नावाक कांयच अर्थ ना, कित्याक तर अजून मेरेन गांवाच्या विकासा खातीर कोणूच वावुरलो ना। पळयत रमेश नायक रावतान केल्लो अस्तित्व नाशिल्ल्या रस्त्याचो फॉलोअप रिपोर्ट। परीस पळय कशी पळय गांवा आमगे आज तो सर येयला त्या सराकच उलोवन दाखोवपाक, कित्याक पोंच ना जाल्यार गांव सोंपता। सर कन्न येतलो एक 2 म्हयन्यान नाल्यार 2 म्हयन्यांनी, थंय सरान 4 दीस भोंवना गांवांनी। आज तुमची गांवां येयला आज हय ते न्हू, हांव काल परतो येतो म्हणून आसलो वखदी घराडेच। आज रस्त्याची काम कसं चलता? रस्त्याच्या म्हाका आमना सराचो हांव कांयच उलोवप बी न्हू दुसऱ्या कळ्ळें म्हाका अशें म्हाका हे ते हांव बट रस्त्याची काम चालू आसा तुमगेले? हय हेजे पयलीं रस्तो जाल्लो हांगा ना रस्तो बाबा आमी पळय तुका सांगता देव कशें ह्या देव आसा माथ्या एकल्यान उंदरकारान खाडी दवरलो मान त्या खाडी आमी कितें म्हळ्यार आमी खुणून करया अशी आमी तलाक धरली आनी तो आमदार खंयचो पंगिणीचो जगदीश तो बडो 2 दीस जालो आमी बरोबर खुणाव अशें केलें बाबा तुका सांगता। पण आज खंय तरी रस्त्याक काम जाला? हय आज ते चलता न्हू बाबा, आज सरान दिल न्हू करपाक। सध्या काम स्टार्ट केले आसा, तेणी तो सरावड्यान एक दिलो नासता म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर तेणी आतां प्रोसेस करीत आसा आनी सध्या काम स्टार्ट आसा, सध्या कव्हर करपाक लागल्या। आज चोवया जाता तितले बेगीन आमी तेजे कडेन मागता 1-1.5 म्हयन्या भितर कंप्लीट जावपाक जाय रोड। तो पावस पयलीं कंप्लीट जावन लोकांक मेळो जाय। हय मेळपाक जाय। घर, उदक, वीज, भलायकी सेवा, शिक्षण आणि बरे रस्ते ह्यो नागरिकांच्यो मुळाव्यो गरजो, घटनादत्त अधिकार। पूण गोंयांतल्या जायत्या गांवांनी अजून ते मेळ्ळे नात। केपेंचो वावुरला गांव तेतूंतलोच एक। खुबशे फुडाऱ्यांनी उक्तावणाचे नाल्ल फोडले, रस्तो नाच। आतां नव्या आमदारान उतर दिलां, रस्त्याक सुरवातय जाल्या, ताचेर आमदार उलयतलोच, पूण आदी आयकुया मुक्त गोंयांत स्थलांतरितावरी जीण जगिल्ल्या गांववाल्यांच्यो भावना। आता खूप वर्ष झाले आम्ही म्हाका ते 60 वर्ष नायक पावल्या तेन्ना आमी तो आमच्यान अजून कोणाक बरें नासल्याक खाक्यामान व्हरोंक जम जाय तेन्ना मागीर ते आमगे गाडी 4 एकरां गाडी म्हण त्यो गाडी येताले हांगा? ना पयलीं येन जाल्ल्यो, आमी ती वाट करूनच ती गाडी पयर आयली। आनी पयलीं कशें व्हरताले तुमी? पयलीं पाणी म्हण आहलें आतां बाजाराक पाणी येत तें भुरग्यांक खाता तें पाणी आहलें गुरमां आमगे तें पावसाक व्हड नट्टान बुडका घेवपाचें कांबळी नासल्यो तेन्ना ती गुरमां घालून व्हरप। आतां रस्त्याक काम खंय पावलें सद्याक? रस्त्याचें आतां करता चालू आसा? चालू आहा। हे रस्तो जाता तुमकां बऱ्या पडटलें? हय आमी ताचे म्हणून ताका सांगता बेगीन कर म्हणून, आमगे सांगलें आयकता तो। म्हण तुमी बेगीन कर म्हूण मागतात? हय हय बेगीन कर, कित्याक आतां कोण बरो नाहलो, एक बायल मनीस सुटी जाली, आमी कितें जाता हिंगा कितें पोटान जालें मागीर हें करून वचचें पडटा, पायण्याक घालून व्हरोंक पडटा। खंय साकून हाडलें तुवें पेट्रोल हें आतां? काणकोण साकून हाडला? काणकोण पंपार। हय मागीर आतां हें खंय गाडयांक घालपाक? ना ना कटोरा करपाक काडून मेशनाक घालपाक? कटोर मेळना। हय हांगा तुमकां येवपाक कशें त्रास जातात हांगा? म्हणटकीर हांगा रस्त्या काम चालू आसा आतां? 2 दीस येयलो सांगलें खूब काडून। हय मागीर आतां हें काम जातरें बऱ्या पडटलें तुमकां? कितलो तेंप जालो तुमकां रोड नासलो? ती हात कमी जालें 2-4 वर्सां जालीं, पयलीं बेश्टें हातीन केलें आमी खुणून। सद्या हो काम 4 वर्सां चालू आसा? आतां 2 वर्स पयलीं 3 वर्स चालू केलें। चालू केला म्हण हेजे पयलीं तुमकां रस्तो नासलो? ना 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 पावला आतां एट द स्टेज तुमगेलें काम? सध्या पळय एक फाटी कॉन्ट्रॅक्टान जे आपल्या प्रोसेस असो करीत आसा, म्हळ्यार तें शवाळ लायलें तर निवळ केलो मातसो, परत पावस येवन परत व्हांवन वयता, तेका लागून कितें जाता परत व्हांवन येता आनी परत मागीर कोणाक गाडी हाडपा ती गाडी हाडपाक मेळना आनी सगळ्या लोकांक त्रास जाता। कामां वचपाक तर भुरग्यांक सामके त्रास जाता। राती हिंगसान तर 7 गेलो जाल्यार थिंगा 8:30 1 वर लागता चावडेर पावतना, ते खूब त्रास जाता। कितली घर आसा तुमगे हांगा सद्या? टोटल आमगे 45 ते 50 आसा सगळे घर आसा। आनी कोणी बरो ना जाल्यार कितें जाता तुमकां?
बरें ना जाल्यार खूब त्रास टिब्बल्स रडपा पडटा बायकाचेर सध्या कार सुद्दां येना मागीर त्या भायर तशें करून जायना न्हू पॉसिबल सगळं बायक घेवन पडों शकता एक पाटी कितें स्लीप जाता मागीर सायलन्सर लागता पांयाक खूब कितले जाता त्रास जाता. आज म्हळ्यार खंय पावली ह्या रोड्साचें काम आज MLA विजीटय केली तुमगे गांवांक ह्या रस्त्या वयल्यान. हय सर सध्या वेलकम करता आमच्या गांवा येयल्या बद्दल. सध्या काम स्टार्ट केलें आसा तेणी तो सरावड्यान एक दिलो नासता म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर ती मागीर प्रोसेस करीत आसा आनी सध्या काम स्टार्ट आसा सध्या कव्हर करपा लागल्या. आतां चोवया जाता तितले बेगीन आमी तेजे कडेन मागता 1-1.5 म्हयन्या भितर आमकां कंप्लीट जावपा जाय रोड. तो पावस पयलीं कंप्लीट जावन लोकांक मेळो जाय. हय मेळपा जाय. केपें मतदारसंघातल्या वावुर्ला गांवाची काणी गोवा 365 हाचे आदीं जायती खेपे दाखयल्या. गांवाचें नांव वावुर्ला आसलें तरी गांवा खातीर वावुरपाक दरेक फुडारी कमी पडलो हेंवूय तितलेंच खरें. 60 वर्सां रस्ते विणे गांवकार जगले, मुळावे हक्का पासून पयसावले तरीकय तेंचे पासियेंस तोखणें करपा सारकें. बायटेराक पायण्यांतल्यान हॉस्पिटलांत व्हरप, 2 व्हिलरीचेर बसून व्हरप म्हटल्यार विकास खंय आडकल्लो ताचो अदमास काडूं येता. आतां नव्या आमदारान उतर दिलां खरें, पूण डांबरीकरण जाता तेन्ना खरें. म्हगेलो एक पयलोचो जेन्ना आमदार जालो आनी आमदार आसूं पयलीं हांव जेन्ना वाड्यार येयलो वावुर्ला हो आमकां केपें मतदारसंघ हो लागता बट आमकां येवपाक काणकोणच्यान येवपाक पडटा गांवडोंगरीच्यान येवपाक पडटा कित्याक आमगेले ते सायडीनसून येवपाक मेळना बार्शेच्यान येवपाक मेळना म्हणजे दोंगरांतल्यान चलोन वाटी हो एक तेमी इतली वर्सां म्हाका दिसता 60 वर्सां माय जालीं गोंय लिबरेट जावन आनी जेन्ना आमकां कळ्ळें बाबा हो गांवांक रस्तो ना आमी हेजेर म्हाका दिसता सरकाराक दर आम ऑपोजिशन आहे सरकार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंताक सांगोन तेन्ना आमगेलो निलेश बाब PWD मिनिस्टर आशिल्लो सो तेन्ना तेकाय सांगोन आनी आतां दोतोर प्रमोद सावंताक सांगोन म्हाका दिसता लास्ट ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले हो काम चालू आहा. इट इज ऑलमोस्ट अ हिली टरेन हेजेवून चडपाक आनी आमगेल्या थोड्या लोकलांक सांगता म्हणे कोण बरो ना जालो कोण एक बायल प्रेग्नेंट आहा कोण मेल्लोय जाल्यार व्हरपाक इतले त्रास जाताले आनी इतली वर्सां लोकांनी कितकोन म्हाका दिसता पासियेंस काडले आनी दीस काडले ते म्हाकाय खबर ना. आमगे लोकांक समज शारांनी वो गांवांत एक 10 मिनटां लायट ना आसली जाल्यार त्रास जाताय हेंका रस नाशिल्लो उंच येवपाक आनी जेन्ना तेंगे परिस्थिती चोयली आमी सरकाराक मागोन म्हाका दिसता लोक जायते पाट हिंग नालूय फोडी खूंय आनी लोकांक सांगत आशिल्लें की रस जालो म्हण बट रस केस कोन जालो कितकोन जालो ते म्हाका खबर आहा सरकारा खबर आहा आनी हांव तेजेर व्हडलें क्लॅरिफिकेशन दिना. बट आमगेलें डिमांड आहा आतां आनी कॉन्ट्रॅक्टर बाब दिलाना कडेन उलयला की ताबडतोब विदीन 2 months नेक्स्ट सीजन पास न्हू हे 2 म्हयन्या भितर इफ नॉट बाय एंड ऑफ डिसेंबर एंड ऑफ जानेवारी आमकां हो रस्तो जावपाक जाय आनी इट इज माय प्रायोरिटी हे लोकांक सुविधा दिवपाक जे आमदार जाला आमी ऑपोजिशन आहे आमकां कडेन बाकीचे मोठे काम जायना बट सरकार आदारान आमी कितें तरी कोताय आनी बेजीक वस्तू लायट उदक रस्ते एड्युकेशन हेल्थ हे भुरग्यांक हे लोकांक आमगे गांवच्या केपकारांक दिवपाचें आमगेलो इट इज माय प्रायोरिटी एंड डेफिनेटली आय विल वर्क फॉर इट आनी जात ते प्रमाणे लोकांक ह्यो सुविधा कोणाक दितलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.